नमस्कार. भारतीय जनता पार्टी महिला मोर्चा गोवा प्रदेश आयोजित पत्रकार परिषद. हांव अनिता सुदेश कवळेकर, जनरल सेक्रेटरी महिला मोर्चा. उपस्थित पत्रकार भावांचे आयच्या परिषदेत स्वागत करता. जय श्री गणेश. समेस्तांक चवथीची परबी. आयज ह्या पत्रकार परिषदेत उपस्थित आसा सौ सुलक्षणाजी सावंत, महिला मोर्चा प्रभारी, सौ दिलेलाजी लोबो, आमदार, ॲडव्होकेट सुलेखा शेट्टे, भारतीय जनता पार्टी लीगल कन्व्हेयर गोवारट, सौ सुवर्णा तेंडुलकर, जिल्हा परिषद अध्यक्ष साऊथ गोवा. भारतीय जनता पार्टी महिला मोर्चातर्फे आयोजित आयच्या ह्या पत्रकार परिषदेन तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. आमच्याबरोबर उपस्थित आशिल्ल्यो मॅडम डिलायला लोबो, त्याचबरोबर सौ सुवर्णा तेंडुलकर, आमच्याबरोबर उपस्थित आसा ॲडव्होकेट सुलेखा शेट्टी आणि त्याचबरोबर अनिता कवळेकर. पहिल्यान पयली तुमकां गणेश चतुर्थीच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. आयच्या ह्या पत्रकार परिषदेन खास करून आमी आयज जी पत्रकार परिषद मागयल्या ही म्हणून अभिनंदन करपाक भारतीय जनता पार्टी महिला मोर्चा गोवा प्रदेश तर्फे माननीय पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदीजींचे. कित्याक आमकां खबर आसा की सगळ्यांक आनी कितलेशेच पत्रकार परिशदो आमी अशाच तरेन एड्रेस करताले आनी एक म्हणजे न चुकता असो प्रश्न येतालो आनी तो म्हणजे 33% आरक्षण जे आसा हे भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान जावपाक जाय ते केन्ना येतले. आनी म्हाका दिसता आयज तो खीण आयिल्लो आसा, ज्या खातीर आमी सगळीं जाणां आयज जमिल्लीं आसा आनी ते म्हणजे नारी शक्ती अधिनियम, नारी शक्ती वंदन अधिनियम किंवा 33% महिला आरक्षण बिल जे आसा हे लोकसभेन आणि त्याचबरोबर राज्यसभेन सुद्धा पास जाल्ले आसा. आणि हे म्हाका दिसता गणेश चतुर्थीच्या पावन पर्वाचेर एक नवीन संसदेन जेन्ना आमचे नरेंद्र मोदीजीन नवीन स्पेशल सेशन घेतलें, हांगासर हे नवीन विधेयक जे आसा हे पास करून घेतलें आणि ताका युनॅनिमसली म्हणटा तसो सगळ्यांचो सपोर्ट मेळ्ळो आणि एक वेगळ्या युगाची सुरवात हांव अशें म्हणटा. कित्याक भारताक 75 वर्सां पूर्ण जाली, अमृत महोत्सवी काळान आमी आसा आणि तरी सुद्धा आमच्या महिला आरक्षणाचे जे विधेयक असले हे अजून पारीत जावन आशिल्ले आणि आयज आमी टुडे इट हॅज सीन द लायट ऑफ द डे अशें म्हणू शकता आमी. आणि त्याच्या उपरांत राज्यसभेनय काल हे विधेयक पास जालें. नारी शक्तीचो खरो सन्मान हो भारतीय जनता पार्टीनच केल्लो आसा. 43 वर्षांचो आमचो पक्ष आसतना आमी पळयता की महिला आरक्षण जे आसा हे आमी पूर्ण ऑर्गनायझेशनल स्ट्रक्चरान सुद्धा दवरला आणि ताच्या खातीर कितल्योश्योच महिला म्हणजे महिला मोर्चा विंग जरी आसलो तरी महिला मोर्चा जो आसा, महिला मोर्चा पळयता आसतना मेन पार्टी विंगान सुद्धा आमी 33% आरक्षण पळयता आणि त्याच्या खातीरच कितल्योश्योच महिला ज्यो आसा तांची पॉलिटिकल लिडरशीप फुडें डेव्हलप जाली आणि म्हणूनच आयज हे 33% आरक्षण जे आसा हे कितल्याशाच वर्सांचो प्रत्येक जाणाचो प्रयत्न जो आसा हो सफल जाल्लो आसा. आमकां खबर आसा भारतीय जनता पार्टीन 2 अशे पंतप्रधान दिले, श्री अटल बिहारी वाजपेयी आणि त्याचबरोबर श्री नरेंद्र मोदीजी 1998 आसूं किंवा आता 2014 आणि 2019 आसूं आमी पळयलें की सातत्यान भारतीय जनता पार्टीचो प्रयत्न आशिल्लो महिला आरक्षण बिल हाडपाचो. आयज आमी ते शक्य करून दाखयल्ले आसा. महिला सशक्तीकरणा खातीर अनेक योजना भारतीय जनता पार्टीन सदांच जनते मेरेन पावयल्ल्यो आसा, पण म्हाका दिसता राजकीय पटलाचेर एक वेगळी वळख जी आसा ही आयच्या घडयेक आमकां मेळिल्ली आसा आणि ताच्या खातीर हांव पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदीजींचे खूब खूब अभिनंदन करता आणि तांकां शुभेच्छा दिता. नमस्कार. आज आम्ही सगळ्यांना जमिल्ले आसा टू नो अबाउट द बिल विच इज बीइंग इंट्रोड्यूस्ड which is being passed by the Lok Sabha recently. We all know that on 20th of September 2023, that is on Wednesday, the bill is passed which is basically known as a Women's Reservation Bill 2023 or the Nari Shakti Vandan Adhiniyam bill, or it is also
in a legal language, it is known as the Constitution 128 Amendment Bill 2023. This bill is passed by the Lok Sabha, and this bill, according to this bill, it gives the right to the women of India, and it is the 1/3 right in the various categories. That is, this bill proposes to reserve 1/3 of all seats for women in the Lok Sabha, the state legislatures, and the National Capital Territory of Delhi. The bill also proposes insertion, because the Constitution gives us the right to every citizen, and as per this, some articles of this Constitutions are being amended with effect to this bill, and these articles are Article 239A, 330A, 332A, and 334A. I would like to give a brief introduction regarding these articles and its amendment, so that all should know about it at this stage. Article 239AA, Clause 2 is amended, which says, seats shall be reserved of women in the Legislative Assembly of the National Capital Territory of Delhi, and 1/3 seats, including the seats for the women of the scheduled castes and scheduled tribes, shall be reserved for women in the election. Then Article 330A also says about that the seat shall be reserved for women in the House of the People. 1/3, including the number of seats reserved for women belonging to scheduled castes and scheduled tribes of the total number of seats to be filled by direct election to the House of the People of every state shall be reserved for women. Then the Article 332A of the Constitution is also amended. It says that a seats to be reserved for women in the Legislative Assembly, 1/3, including number of seats reserved for women belonging to scheduled caste and scheduled tribe, of the total number of seats to be filled by direct election to the Legislative Assembly of every state shall be reserved for women. Now, Article 334A of the Constitution in India also has been amended, and as per this article, the coming into effect of this bill later on, after the act act will commence, is also given, and it mentions that this will come into effect after the exercise of delimitation is undertaken for this purpose, after the relevant figures for these first census are taken, and that will be after the commencement of the act. These are the various articles which have been amended and in this bill, and this bill also proposes the empowerment for the women by giving them 1/3 reservation in the Lok Sabha, in the legislative assemblies, and also the territory, that is the Delhi capital of India, their reservation for women. The discrimination among genders will totally be the discrimination has totally been brought to a lower level by this 1/3 representation, and this will give the women the power and make also lead to her empowerment and give her to opportunity and to express her views in the elections after being representing the people, and also not only in a particular field but also in a wide field like education, cultural, social justice, because whenever the offences against the woman are there, so she will able to put her views on these aspects. I really appreciate and thank our Honorable Prime Minister of India, Narendra Modi ji, and its government and all the members for passing this bill and giving us opportunity to represent and increase our strength to work for the nation. Madam Delilah. Namaskar. Today we are all gathered here specially to thank our Honorable Prime Minister, the BJP party and all the parties at the national level for passing this Women's Reservation Bill. 33%
उगडास येता एवरी वुमन्स डे आमी सेलिब्रेट करताली आनी व्हडले व्हडले आमचे आमदार एवरीबडी टू कम एंड देन वी टू जस्ट वेट टू लिसन आमचे हे रिजर्वेशन बिल केन्ना येता काय म्हणून बाय सुलक्षणा सावंतान सांगला ते प्रमाणे टुडे when this bill has got passed in both the Lok Sabha as well as Rajya Sabha, we, on behalf of the women of Goa especially, I would like to thank our Honorable Prime Minister for passing this historical bill. आमच्या न्यू पार्लिमेंट बिल्डिंगान पयले बिल पास जाले which was agreed by all the parties is this. गणेशाचे पयले दिसा it is a big gift for all the women from India. A big smile and especially to the women who are aspirants to becoming legislators. आणि आता सद्याक आमच्या गोंयच्या लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीन 3 महिला आहा. So next assembly election it's going to be 13 ladies. And नाल्यार आमी वुमन एम्पावरमेंट म्हणटात बट वुमन एम्पावरमेंट खरे in true sense is this, giving power to women to make laws, and that's what it is going to be. We as soon as this Lok Sabha election gets over, then the census will come, then the delimitation, and I am hopeful before the 2027 Goa assembly election, this 33% reservation for women will be out. आणि सांगला ते प्रमाणे आमचे बाय सुलक्षणा सामंतान की under the leadership of our Prime Minister Narendra Modi, this bill was due so many years ago. In late 90s it was supposed to come, and now after so many years we are seeing the light of the day, and I am really grateful to our Prime Minister, and I am sure let me give my story. How 2007 panchayat election and I came into power because my seat was reserved for ladies. Maybe I wouldn't have been there. And then once I became the ward member. Then second time I was elected unopposed. Became Sarpaj again. Again I got elected. So just a chance has to be given to a lady. And she can prove her worth. We ladies are equally good, if not better than men. So a platform has to be provided, and this platform has been given to us by our Prime Minister, and I am so very grateful to him and to his entire team, to all the parties of India for passing this bill unopposed. 454 votes against 2 in Lok Sabha. So it's that in that majority it has been passed, and God bless, and a big smile to all the lady aspirants. 13 numbers in the next, hopefully in the next 2027 assembly election. Thank you very much. सुवर्णा. आज हे नारी शक्ती वंदन अधिनियम हे बिल पास केला त्याबद्दल हांव मोदीजींचे खरेंच मना काळजांतल्यान धन्यवाद म्हणटा. आमी म्हणटा पळयला की भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यां आमी 43 वर्साच्या कार्यकर्त्यां संघटना जी आसा त्या संघटनेन सदांच 33% आरक्षण हे सदांच आमकां महिलांक दिल्ले गेले वता. आनी हांव एक कार्यकर्ता म्हणून गेली 20 वर्सां हांव भारतीय जनता पार्टीन काम करता आसतना हांवें पळयलां की बायलांक सदांच हांगसर एक बरो मान मेळिल्लो आसा, सदांच बायलांक एक प्राधान्य दिल्लें आसा, आनी ताचेंच हांव एक उदाहरण जावन आसा. हांवें म्हजी कारकीर्द एक बूथ कार्यकर्ता म्हणून सुरू केली. बूथ कार्यकर्ता आसतना महिला मोर्चा अध्यक्ष म्हणून मतदारसंघाची जबाबदारी सांबाळ्ळी. ताजे नंतर महिला मोर्चा गोंय प्रदेशाचे उपाध्यक्ष सांबाळ्ळे, आनी सद्या म्हजे कडेन गोंय प्रदेश उपाध्यक्ष ही जबाबदारी सांबाळटा आसतना हांवें पळयलें की ह्या क्षेत्रांत जो काम करता आसतना आयिल्लो बरो वायट जो म्हणजे बरो जो अनुभव आसा त्या अनुभवांतल्यान
म्हाका भरपूर कितें शिकपाक मेळ्ळें आनी तातूंतल्यान हांव कोऑपरेटीव जो सेक्टर आसा तातूंतय म्हाजे 2 कडेन हांव इलेक्शन लडोवन तें जिखपाक शिकलें. आनी एक मुद्दाम गोश्ट हांव हांगा सांगपाक सोदतां की म्हजो खरें म्हणचे जाल्यार म्हज्या फॅमिलीन राजकारणाचो बॅकग्रावंड कांयच ना, पूण तरी आसतना पार्टीन म्हाका 2015 जिल्ला पंचायत मेंबर जावपाची संदी दिली. 2020 परत जाल्ल्या इलेक्शनाक अनरिजर्व सिटाचेर म्हाका इलेक्शन लडोवपाची संदी दिली आनी थंय हांव भरघोस मतांनी निवडूनय आयलें. आनी ताजे नंतर सावथ गोवाक रिप्रेझेंट करपाची संदी मेळ्ळी. सावथ गोवाचे सद्या हांव जिल्ला पंचायत अध्यक्ष म्हणून काम करता आनी हें सगळें भारतीय जनता पक्षाच्या सरकाराक लागूनच शक्य जाल्लें आसा. अशें हांवूच न्ही तर अश्यो कितल्योश्योच महिला आसतल्यो ज्यांच्या कार्याची दाखल घेवन पार्टीन तांकां वेगवेगळ्यो जबाबदारी दिल्ल्यो आसा आनी हें सगळें काम फक्त भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान जावंक शकता. पक्षान सदांच महिलांक सन्मान दिल्लो आसा आनी आज सुद्दां हें बील जेन्ना पास जाल्लें आसा जो महिलांक सन्मान मेळिल्ला तातूंत आनी एक सन्मानान आमच्या मानाचो तुरो आमकां मेळिल्लो आसा अशें म्हणपाक हरकत ना. आमच्या हें जें बील आसा तेजें हांव सगळ्या महिलांच्या वतीन हांव सगळ्यांक स्वागत करता त्या बिलाचें. तशेंच आमचें हें बील लोकसभेन आनी राज्यसभेन पास केल्ल्या बद्दल आमचे देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांचें हांव अभिनंदन करता आनी तशेंच सगळ्या महिलांच्या वतीन तांकां हांव धन्यवाद म्हणटा. देव बरें करूं. पयल्यान पयलीं आमकां एक समजून घेवपाक जाय की खंयचें जेन्ना रिजर्वेशन जाता तें रिजर्वेशन ऑर खंयचें बील पास जाता तें बील पास जाल्या उपरांत पयल्यान पयलीं म्हणल्यार आतां वन्स इट इज पास्ड इन लोकसभा आनी राज्यसभा ताच्या उपरांत मागीर प्रेजिडेंटा कडेन तें वतलें. आनी एट द सेम टायम आमकां आनी एक लक्षांत दवरपाक जाय आर्टिकल 360 प्रमाण 368 प्रमाणे आमकां 50% ऑफ द स्टेटाचे हे आमकां हयकार जाय पडटलो आनी तांची सहमती जाल्या उपरांत म्हणटा तसो हो जो बील जो आसा एक कायदो म्हणून पारीत जातलो. आनी हें केल्या उपरांत हो कायदो एनेक्टमेंट हेचें केन्ना जातलें बिकॉज इट रिक्वायर्स एज इट इज सेड की जेन्ना हें रिजर्वेशन आतां जेन्ना एडवोकेट सुलेखा शेट्टी हांच्यांनी तुमकां रिजर्वेशन बील वाचून दाखयलां आसतलें हातूंत खास करून मेन्शन केलां की 33% आरक्षण दिता आसतना जे 15% रिजर्वेशन SC खातीर आसा आनी 7.5% रिजर्वेशन ST खातीर आसा. ह्या सुद्दां रिजर्वेशनान 33% आरक्षण येतलें बायलां खातीर. सो हाच्या खातीर सेन्सस जावपाचें गरज डिलिमिटेशन जावपाचें गरज आसा आनी डिलिमिटेशन जें आसा पळय न्ही हें it is done through the delimitation commission and this is constituted by the president of India. So president of India jo asa pani te it forms the body and it works in collaboration with election commission of India and the state election commission आणि ताच्या उपरांत हे जातले. बट लक्षांत दवरा हे डिलिमिटेशन आफ्टर सेन्सस जावं शकता. लास्ट आमचो सेन्सस जालो 28 फेब्रुवारी 2011 आणि ताच्या उपरांत हो ड्यू आशिल्लो 2021. पण 2021 हो कोविड काळ असल्या कारणान ह्या काळान ते जावं शकले ना. बट सर्टनली ह्या फेजीन ते जातले बिकॉज एक लक्षांत दवरपाक जाय काँग्रेस हांगा फक्त कशें आसा जाणा ब्रावनी पॉयंट्स आपूण घेवपाचो प्रयत्न करता. म्हणजे जेन्ना हें पुटअप केलें बील म्हाका याद आसा की सोनिया गांधीन असो स्टेटमेंट ये तो अपना है म्हणून. दीस इज फर्स्ट स्टेटमेंट. ये अपना है म्हणजे कितें I suppose we are among the 64 countries who already have the reservation. The nearby 2 countries that we have, Pakistan जे आसा पळय न्ही हांगासर 17% रिजर्वेशन आसा महिलां खातीर नॅशनल पार्लिमेंटान तांच्या आनी त्याच बरोबर आमी जर बांगलादेशान गेले हांगासर आउट ऑफ 350 सीट 50 सीट्स आर बीन रिजर्व फॉर वुमन. हे सगळें करता आसतना भारत सारक्या येद्या व्हडल्या लोकशाहीक 75 वर्सां लागता एक बील पास जावपा खातीर. एका पॉलिटिकल बील जाय पडटा आनी आय सपोज टायम एंड अगेन दे हॅव कायंड ऑफ डन अ पॉलिटिकींग विथ रिस्पेक्ट टू वुमन रिजर्वेशन बील. मे बी दे हॅव इफ यू गो टू सी जेन्ना आमी म्हणटा की ऑर वॉट दे से इज अबाउट रिजर्वेशन इन द पंचायत एंड ऑल 73rd अमेंडमेंट आनी 74th अमेंडमेंट जे जाले पळय न्ही हे HD देवेगौडान जेन हाडलेले 1996 जे आसा पळय न्ही हे HD देवेगौडाजीन 1992 जे आसा पळय न्ही तेन्ना HD देवेगौडा जे आसा HD देवेगौडा बॉट इट
द वुमन रिजर्वेशन बील. बट बिफोर दॅट PV नरसिंहराव जे आशिल्ले तांच्यांनी 73rd आनी 74th अमेंडमेंटाचे सकयल पंचायती राज जे आसा पळय ते 33% रिजर्वेशन हाडलेलें. आणि बिकॉज इट रिमेन्स एट द पर्वलन्स ऑफ द स्टेट म्हणटा तशें फॉर द अदर पार्ट ऑफ रिजर्वेशन एंड ऑल तो स्टेटीचो बिझनेस जाल्लो. बट वेन इट कम्स टू एट अ सेंट्रल लेवल आमकां एक लक्षांत दवरपाक जाय, आमचो लास्ट सेन्सस 2011 जाला. जो मेरेन सेन्सस जायना तो मेरेन हे प्रोसिजर सारको जावचो ना. लेटर ऑन सपोज विदाउट दॅट प्रोसिजर इफ वी फॉलो, in that case again these same people, these same Congress people are going to say that you have not followed the procedure. So basically तांकां कितें करपाचें आसा, तांकां हाचे सगळें क्रेडीट आपल्याक घेवपाचें आसा. अँड दे आर कायंड ऑफ प्लेइंग गिमिक विथ द पीपल आय बिलीव. बिकॉज जेन्ना म्हाका दिसता आमचे पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदीजी इतले स्ट्रॉंग हेडेड फुडें गेल्लेले आसा आनी तांणी वुमन रिजर्वेशन बील हें दोशी कडेन हाडिल्लें आसा पळय न्ही, हें तांकां खंयचो तरी गोश्ट म्हाका दिसता पचना. तांकां सगळेंच कितें तें आपलें अशें जावपाक जाय. इफ यू ऑल्सो आय वूड ऑल्सो लायक टू कंडेम द स्टेटमेंट ऑफ मल्लिकार्जुन खरगेजी, जे तांच्यांनी काल स्टेटमेंट केल्लें इन द राज्यसभा. आणि ही सेड लायक all the parties ज्यो आसा पळय न्ही, he mentioned it like this and you can quote, I will quote him. He said that all the parties will see to it that woman reservation जेन्ना आसतले किंवा कसले SC किंवा ST रिजर्वेशन आसा, किस तरह के लोग यहाँ पे आते हैं. He made such kind of a statement, and when he made the statement he said all the parties. So when all the parties, that means his own party is coming into it. 2010 सालान जेन्ना म्हाका दिसता हें वुमन रिजर्वेशन बील आयलें तेन्ना आमकां याद आसा की RJD आसतले आनी सपा आसतले पळय न्ही, हांच्यांनी खंयचो तरी विरोध केलो. तेन्ना काँग्रेस गव्हर्मेंट आशिल्लें अँड नाव दे आर अ पार्ट ऑफ अ इंडी अलायन्स. वी हॅव टू टॉक अबाउट दॅट ऑल्सो. ओके, सो म्हाका दिसता आयज जी काल प्रेस कॉन्फरन्स जाल्ली तेन्ना जे सगळे विशय तांच्यांनी काडले, दे हॅव टू रादर इंट्रोस्पेक्ट ऑन देअर ओन थिंग्स वॉट दे हॅव डन फॉर ऑल दीज इयर्स. वाय वी हॅव टेकन, म्हणजे इतली 75 वर्सां आमकां कित्याक लागली वुमन रिजर्वेशन बील हाडपा खातीर. आनी आमकां एक सदांच लक्षांत दवरपाक जाय, जेन्ना आमी आयज 17वी लोकसभा पळयता, हे 17व्या लोकसभेन आयज पयली लोकसभा आनी 17व्या लोकसभेन पयल्या लोकसभेन 5% महिला आशिल्ल्यो आनी 17व्या लोकसभेन 14.39% महिला आसा. That means we cannot grow, it took 75 years for us to come up to 14%. आणि कितली वर्सां आमकां लागतली. हेन्स रिजर्वेशन बील इज रिक्वायर्ड अँड एज मॅडम डिलायला लोबो हॅज रायटली सेड, वी रिक्वायर दॅट ऑपॉर्च्युनिटी अँड दीस रिजर्वेशन गिव्स अस दॅट ऑपॉर्च्युनिटी. ती संद आमकां दिता आनी म्हाका दिसता हें योग्य गजाल जाल्लेली आसा. असो एक आरोप जाला की फुडल्या वर्सा लोकसभा आस्वासनां दिवपाक खातीर मुद्दे लावन तुमी हे विधेयक हाडला आनी तितून 15 लाख दिता म्हणून ते एक लक्षांत दवरा की भारतीय जनता पार्टीचे जे आमी परिपत्रक काडलेले इलेक्शना कडेन 2014चो मुद्दा आसतलो, 2019 आसतलो. आनी हांव परत एकदां तुमकां सांगता, 1980 पासून काही मुद्दे आसात आनी ह्या 1980 पासून जे मुद्दे आसात तेतले 2 प्रामुख्यान मुद्दे आशिल्ले. एक म्हणजे 370वो कलम आसतलो आनी दुसरो वुमन रिजर्वेशन बील आसतलो. जेन्ना केन्ना आमी फूल पावरीन येतली तेन्ना आमी हें बील पास करतली हो पूर्ण प्रयत्न आसलो. 370 कलम आमी पास करून घेतले आनी ताच्या उपरांत म्हणटा तशें वुमन रिजर्वेशन, देर इज अ सिरियसनेस टू इट. We require those many numbers. We require those many numbers in the Rajya Sabha as well as Lok Sabha in order to do that. आणि ते शक्य जालां आतां म्हणून करून दाखयलें, आमी करून दाखयल्लें आसा. द बिल इज बीन पास. लक्षांत दवरात की लोकसभा जशी भंग जाली, लोकसभेचें बिल जे पास जाता ते इरेडिकेट जाता, पण राज्यसभेन जे जाता इट विल स्टील रिमेन. सो देरफॉर इट वॉज फर्स्ट पास इन द लोकसभा, देन इन द राज्यसभा अँड सून म्हणटात तशें हाचें अप्रुवल बाकीचे 368 हाच्या प्रमाणे 15 स्टेटी ज्यो आमच्यो आसा त्या स्टेटींनीय जातले. अधीक म्हणटा तशें प्रेजिडेंटूय आपलो हांचेर कन्सेंट दितले. वी आर लुकींग पॉझिटिवली टुवर्ड्स इट. आमचे महिला राष्ट्रपती आसा आनी म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टीच्या कारकिर्दीनच म्हणटा तशें अशें सक्षम आनी त्याच बरोबर तळागळांतल्यान येयलेल्यो महिला ज्यो आसा पळय न्ही आयज देशाच्या उच्च पदाचेर पावल्ले आसा. आनी भारतीय जनता पार्टीच्या ह्या कामाची दखल म्हाका दिसता प्रत्येक भारतीय घेतलो आनी ताच्या खातीर म्हणटा तशें 2024च्या इलेक्शनाक गेल्या फावटी आमी 303 आसतली, ह्या फावटी 350चो आंकडो आमी सहज पार करूं शकतली. हो तांकां भंय जाल्लो आसा आनी ताच्या खातीर हे परत सांगता ये अपना है म्हणून. हॅव दे एवर मेन्शन अबाउट नरसिंह राव जी? Have they ever mentioned about HD Devegowda ji? They should have mentioned about it.
but they have not mentioned. They have mentioned only about a family. And very sad to say, the same party was led by one of a woman president. Yes. मॅडम केन्ना परी हे जे सेन्सर जावं तेन्ना त्या आदमी कशें तें जावं सेन्सस प्रत्येक 10 वर्सांनी सेन्सस जाता. सो एक लक्षांत दवरपाक जाय की सेन्सस जाल्या उपरांतच डिलिमिटेशन जाता. दिस इज अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 82. हो कायदो आसा की जेन्ना डिलिमिटेशन करपाक जाय, डिलिमिटेशनाच्या पयलीं जें आसा पळय न्ही, हें सेन्सस जावपाक जाय. आनी सेन्सस करणारी ही वेगळी रजिस्ट्रेशन बॉडी जी आसा ही वेगळी आसा. ऑफिस ऑफ रजिस्ट्रार आसा ही वेगळी बॉडी आसता. वेरेज जे आमी डिलिमिटेशन म्हणटा पळय न्ही, डिलिमिटेशन कमिशन जें आसा पळय, इट इज कॉन्स्टिट्युटेड बाय प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया. मॅडम आता 2011चं सेन्सस घेऊन डिलिमिटेशन करूं येताले जाल्यार खंय तरी 2027 सान तरी चान्स मेळपाचो. पूण नो, वी हॅव टू ऑलवेज सी टू इट की एक लक्षांत दवरपाक जाय की आर्टिकल 82 प्रमाणे आनीक एक गोश्ट कितें जाल्लेली आसा की लास्ट जो डिलिमिटेशन जाल्लो आसा ताका फ्रीज पिरियड आसा अप टू 2026. कळ्ळें न्ही. आनी इट इज अ लॉ. तो लॉ असल्या कारणान 2026 मेरेन जो आसा तो डिलिमिटेशन जे जाल्लें आसा अकॉर्डिंग टू द प्रिवियस सेन्सस जो तांच्यांनी कोट केला ताच्या प्रमाणे 2026 मेरेन जो आसा वो आमकां डिलिमिटेशन करपाक आनी वेगळो मेळना. सो हेन्स फर्स्ट आज सेन्सस जातलो, ह्या रिसेंट सेन्ससाचेर डिलिमिटेशन जातलें आनी तें डिलिमिटेशन वील बी पोस्ट 2026. पूण लोकसभेक करूंक मेळटा ते 2011चं सेन्सस घेवन आतां सी देर इज अ फ्रीज पिरियड. कळ्ळें न्ही. आर्टिकल 82 कितें सांगता जाणा, आर्टिकल 82 प्रमाणे सेन्सस जो आसा पळय न्ही तो आमचो बिफोर डिलिमिटेशन सेन्सस जावपाक जाय. पूण लक्षांत दवरा लास्ट जे डिलिमिटेशन जाल्लें त्या डिलिमिटेशनाच्या प्रमाणे हो फ्रीज पिरियड केल्लो आसता. तो फ्रोजन पिरियड जो आसा, फ्रीज पिरियड जो आसा तो अप टू 2026 आसा. सो 2026च्या पयलीं डिलिमिटेशन जावं शकता. So still there is a doubtful till 2027 Vidhan Sabha election is not 100% reservation doubtful. एक लक्षांत दवरपाक जाय आमी की देर आर सर्टन कॉन्स्टिट्युशनल प्रोसिजर्स जे आसा पळय न्ही हे सगळे फॉलो करूनच वयचें पडटा. आनी एक लक्षांत दवरा कितलेशे फावटी पॉलिटिकल वील आसता, सगळ्यो गजाली आसता, बट अलॉंग विथ द पॉलिटिकल वील यू ऑल्सो हॅव टू अबायड बाय द कॉन्स्टिट्युशनल प्रोसिजर्स. सो दिस इज द कॉन्स्टिट्युशनल प्रोसिजर. It has to be passed by the Lok Sabha, Rajya Sabha, then it has to be ratified by all the 50% of the states, that is 15 of the states in the country. Then you will have a consent by the president. Then based on the census, the latest census जो जाल्लो आसा त्या latest censusaच्या बेजिसाचेर डिलिमिटेशन कमिशन जे आसा पळय न्ही ते डिलिमिटेशन हे करून मागीर जे आसा पळय न्ही ते वी विल कम टू नो which are the constituencies which are reserved and all these kind of things will happen. मॅडम आणि एक क्वेश्चन आता सध्याचं सरकार आसा तुमचो पार्टीचं सरकार आसा फक्त आमदार आणि मंत्र्याचीच बायला आमदार आसात. हे जेन्ना प्रत्यक्षान येतले एक हार्ड वर्किंग बायल निश्ठावंत कार्यकर्ता आमदार जावंक पावतली काय हेच रिपीट जातले आमदार मंत्र्याचीच बायला आमदार जातले. एक लक्षांत दवरपाक जाय जेन्ना आतांच मॅडम डिलायला लोबोन सांगलें आमी पळयलें की 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी जे आसलेले पळय न्ही ह्या 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर आतां पळयता आसतना आमी 3 महिला पळयता. आमकां आमचो जो आंकडो जर आमी गोंयांत पळयलो किंवा 1, 2 किंवा 3 हाच्या वयर केन्ना महिला आमच्यो आमदार अश्यो जाल्यो ना. आनी हें पळयता आसतना हांव आनीक एक गजाल सांगता. We have to also see to it that why you are labeling always a capable woman. She might be a wife or any related to that particular thing, okay, but she may be capable also. Like as if meaning Madam Delilah Lobo, she had been a punch member and she has gone from a punch member to becoming a MLA of her constituency. So she has seen that. Besides that, right over here you see Sulakshana Sawant over here, who is a very good lady with respect to organization. That's what I believe. You also must be believing that. आणि एक लक्षांत दवरपाक जाय की पार्टी ऑर्गनायझेशनान जे काम करता हांगासर आतां 13 महिला ज्यो आसा पळय 13 सक्षम महिला आपणय खंयसर तरी एक काम करता आसतना ती म्हणटली की ही संद म्हाका मेळूं शकता. हर एक्टिवनेस तिचे एम्बिशन्स जे आसा पळय न्ही शी वील सी हर सेल्फ येस वन डे आय वील बी रिप्रेझेंटींग माय कॉन्स्टिट्युएन्सी. आनी हें करता आसतना म्हाका दिसता फक्त तुमी जशें म्हणटात तें चित्र न दिसता साधी महिला जी आसा पळय आयज म्हज्या बरोबर जे आसा पळय न्ही आयज आमी एडवोकेट सुलेखा शेट्टी पळयता. शी इज नॉट हॅविंग एनी कायंड ऑफ अ पॉलिटिकल बॅकग्राउंड. वी सी अनिता कवळेकर ओवर हियर. वी सी सुवर्णा तेंडुलकर हू इज ऑल्सो अ ZP नाव.
इज नॉट कमिंग फ्रॉम एनी कायंड ऑफ अ पॉलिटिकल बॅकग्रावंड. सो ऑपॉर्च्युनिटीज आर गिवन, पक्षान तांकां ऑपॉर्च्युनिटीज दिल्ल्यो आसा आनी ताच्या खातीर ही सक्षमता येवपा खातीरच म्हाका अशें दिसता की हें बिल इम्पॉर्टंट आसा. मॅडम ह्या वर्षान जाल्लें आहा तिसवाडी किंगडम चालू आहा असं म्हणजे लोक आता म्हणतात सत्तरी किंगडम चालू आहा आणि ते सायडीक बार्देस किंगडम चालू आहा. सो वर्षान परत रिपीट जावचें ना. आय थिंक आय हॅव आन्सर्ड युअर क्वेश्चन रायटली. आणि मॅडम आणि एक एसटी रिझर्वेशन आहा पळय आता तुम्ही म्हटलं 50% राज्य स्टेटीचे येता. ST reservation at the national level is 15%. ना आता तुम्ही म्हटलं Sorry, 7.5%. लोकसभेने आता पास केले राज्याचे किती तरी मान्यता जाय म्हणतात तुम्ही वुमन्स बिल. करेक्ट. आता गोंयान पहिला एसटी बिल हे जाता डिलिमिटेशन गोंयान पासून हो एसटी रिझर्वेशन कशें महिला रिझर्वेशन आडकून उरतलो ना, बिलकुल रावचो ना. म्हाका दिसता कितें जाणा की आमच्या देशान आमकां ती मेजॉरिटी मेळटली अँड अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट वीच इज देर आमकां फुडें हें बिल लॉन कन्वर्ट करपा खातीर जी कितें नेसेसरी रिक्वायरमेंट आसा ती आयच्या घडयेक भारतीय जनता पार्टी कडेन आसा किंवा भारतीय जनता पार्टी लेड गव्हर्मेंटा कडेन आसा आनी ताच्या खातीर हांव आय वील सी टू इट दॅट इट्स अ व्हेरी गूड बिगिनींग आनी आमकां हें बेगींतल्या बेगी म्हणटात हें पारीत करपाक शक्य जातलें. इट वील हो एक कायदो जातलो आनी ताच्या उपरांत म्हाका दिसता खरो हक्क राजकीय पटलाचेर जो आसा पळय न्ही तो मेळटलो. म्हाका अजुनूय आयज मुद्दामून सांगूंक सोदतां हांव तुमकां डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान सदांच म्हणजे 1949 जेन्ना संविधान बरयल्लें तेन्ना ताणें सांगलें हांगासर खंयसर तरी संविधानान आमी समता दिता पण खंयसर तरी सामाजीक आनी आर्थीक पटलाचेर म्हणटा तशी समानता दिवपा खातीर हें रिजर्वेशन गरजेचें आसा आनी ताच्या खातीर आमकां 75 वर्साचो जरी काळ लागलो हांव भारतीय जनता पार्टी आनी आमचे पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदीजीक खूब खूब उपकारी आसा तांचे आनी तांकां धन्यवाद दिता आनी अभिनंदन करता इतल्या सक्षमतेन ते मुखार सरले आनी वुमन रिजर्वेशन बिल पास करून हाडलें. बरोबर आसा. हो जो विशय जो आसा पळय न्ही हो जशें आमी सांगलें की जशें हें मुखार वतलें त्या प्रमाणे एक जो विशय आसा पळय ती सॉर्ट आवट जातलो आनी ताच्या खातीर परत जशें म्हणलें तुमकां सेन्सस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी ह्या सेन्ससाच्या प्रमाणे मुखार सरतलो. थँक्यू सो मच.